धारबांदोडा हांगासरल्या वॉल्तार ब्रेस्तारा राती कर्नाटकाक वचपी कंटेनर आनी एक मोलेच्यान फोंडेच्या वाटेन वचपी एक कार हेंचे मदीं टक्कर जाली आनी कंटेनर वचून हो रस्त्याच्या सायडीन झाडांक दवरलेलो आसा। एक्सिडेंटाक कारीचे तशेंच कंटेनराचें मोठें नुकसान जाल्लें आसा। एक्सिडेंटा नंतर जेन्ना हो कंटेनराचो ड्रायव्हर आशिल्लो तो लोकांक पळयलो आनी रानांत पळून गेल्लो आसा। पुलीस अजुनूय तेचो शोध घेत आसा। एक्सिडेंटाक कोणूच इंजर्ड ना, पूण गेल्या कांय दिसां पासून हेच वॉल्तार एक्सिडेंट जायत आसात। एक 8-10 दीस पयलीं हांगा 2 कारी मदें ह्या वॉल्तार एक्सिडेंट जावन 3 जाण इंजर्ड जाल्ले। अजुनूय एक पेशंट आसा तो अजुनूय जेन्सींग ट्रिटमेंट घेत आसा। सो हे वॉल्त डेंजरस जाल्लें आसा आनी हांगा रस्त्याच्या सायडीन जे कंटेनर दवरतात ताका लागून हांगा एक्सिडेंट जाता अशें स्थानिकांचें म्हणणें आसा। प्रताप नगराच्यान द वॉयस खातीर स्वप्नेश च्यारी। The Voice for Goy.